सर्वेस्पराची शुभवार्ता परगडचे कधी म्हज्या काळीज आनी म्हज्या वंत निर्मळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. जुवां परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. दोन दिसां उपरांत गलिलेयाच्या काना नगरी एक लग्न आसलें. थंय जेजूची आवय आसली. जेजूक आनी ताच्या शिसांकी लग्नाचें आपोवणें आसलें. थंय वायन उणो पडलो. तेदवां जेजूच्या आवयन ताका सांगलें, तांचे लागीं वायन ना. जेजून तिका म्हळें, बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक? म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना. तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें, तो तुमकां कितें सांगता तें करा. जुदेवांचे सुद्दाचेराचे दस्तुरे प्रमाणे एकेकांत 2-3 कळशे सोमचे तसले फातराचे 6 मांडे थंय दवरले. जेजून साकरांक सांगलें, त्या मांड्यांनी उदक भरा. आनी तांणी ते कांट भरले. ताणें तांकां म्हळें, आतां तांतलें थोडें काडा आनी जेवणाच्या कारबाऱ्या सरशीं व्हरा. तांणी व्हरून दिलें. जेवणाच्या कारबाऱ्यान वायन जाल्लें उदक चाखून पळयलें. तो खंयचो आयलो म्हूण ताका कळीत नासलें. उदक उसपून वेल्ल्या साकरांक मात तें कळीत आसलें. देखून ताणें होरेताक आपोवन ताचे लागीं म्हळें, कोण जाल्यार उंची वायन पयलो वांडटा आनी सैऱ्यांनी दादोशी पियेल्या उपरांत सुमार असो दिता. पूण तुवें उंची वायन येदोळ पर्यंत भितरच दवरलाय. हें आपलें पयलें उत्सर्यें जेजून गलिलेयाच्या काना शहरांत केलें आनी आपली महिमा दाखयली आनी ताचे शीस ताका सत्मानूंक लागले. त्या उपरांत आपल्या आवयक, भावांक आनी शिसांक सांगाता घेवन जेजू कफरनवाक गेलो. थंय ती थोडे दीस रावली. देवाचें उतर जेजू क्रिस्त मोगाच्या भावना आनी भयणो, सर्वांक तुमकां संतोशाचे मिलार मायेची परब आशेतां. मिलार माय तुमकां येदोळ कशें सोबीत शाबीत सांबाळटाली तशेंच आनीकय सांबाळून दी म्हणून आमचें मागणें. आज ह्या मिलार माय विशांत थोडो नियाळ आमी करया. मिलार माय तुमकां येदोळूच सबारांक कळीत आसा. इटलींत सिसिली गांवांत आसच्या ल्हानशा आल्कोमो म्हणल्या हडलेंत थंयसर बडगा कुशीन व्हडच्या एका व्हाळादेगेर दिश्टीक पडटा. 1547 इस्वेंत जुनाच्या 21 तारखेर थोड्यो स्त्रियो ह्या व्हळांत वस्त रुंबळून गेल्ल्यो. ती वस्त रुंबळटा आसतना थंयसर एक स्त्री बाळक घेवन तांकां दिश्टीक पडटा. स्त्री तांकां बाळक घेवन दिश्टीक पडटा आसतना थंयसर व्हळांतले ल्हान ल्हान फातर आसले तांकां तांच्या आंगार पडटात. मारुल्ले बरी जाता फातरांनी. आनी ते फातर पडल्या वेळार तांकां कांयच दूख जायना, मार जायना. बदलाक ते फातर तांचेर पडल्या उपरांत तांकां बरेंपण जाता. जायत्यांची पिडा गूण जाता. आनी ह्यो स्त्रियो फाटीं येतात आनी ही गजाल थंयसर तांच्या दादल्यांक सांगतात, हेरांक कळीत करतात. दादले म्हणटात ह्यो पुरो बायलांच्यो खबरो. देखून ते म्हणटात कोणगी बोल्यांत लिपोवन रावून थंयच्यान फातर मारल्यार जाय ही बेश्टें म्हणटात ते थंयसर बसून सोदनां करतात. कोणें फातर उडयल्लें म्हणून सोदनां करता आसतना तांकां कोणी थंयसर मेळना. पूण अशें सोदनां करता आसतना तांकां थंयसर एक पोरनें मिल्ल दिसता. त्या मिल्लाच्या भितर ते वेतात आनी थंय हांगा पळयता आसतना थंयसर फातरांत कांतयल्लें मोरयेचें बाळकाक घेवन आसचें पिंतूर तांकां मेळटा. आनी तें पिंतूर थंयसर तांणी पळयल्लेंच तांकां विशेश दिसता. आनी त्या उपरांत थंयसर लोक मागणें करूंक वेता. त्या पिंतुरा मुखार थंयसर मागणें करता आसतना जायत्यांची पिडा गूण जाली, जायतीं अजापां घडलीं. आनी त्या देखून त्या दिसा तावन थंयसर तिका अजापांची माता म्हणून थंय आपोवंक सुरू केलें. लेडी ऑफ मिरेकल्स मिलार सायबीण.
अजापांची माता ती अजाप ती करूंक शकता अजाप ती करूंक कशी शकता गी म्हणल्यार आमी सवाल विचारूंक पुरो मोरी अजापां करूंक शकता मोरी अजापां करूंक शकता कित्याक म्हळ्यार ती देवाक चड लागीं आसा देवाक चड लागीं आसले बरोबर देवाची सकत तिच्या मुखांतर वाळटा आनी देवाची सकत तिच्या मुखांतर वाळटा आसतना तिचे थावणी अजापांक घडोवंक साध्य आसात आनी ती घडतात म्हणून आमी फाटी येवचें आनी मोरी जेजूक देवाक लागीं आसा मनशाक आज आमी थोडी लक्षणां तिच्या जिणेची पळोवया 3 लक्षणां मात्र हांव तुमच्या मुखार दवरतां 3 विशिश्ट लक्षणां मोरी देवाक कितली लागीं आसा म्हणल्यार आमकां कळीत करता पयलें लक्षण तिचें दैवीक आवयपण डिवायन मदरहूड म्हणटा आमी दैवीक आवयपण मोरी जेजूची मनशा जेजूची मात्र माता न्हय आवय न्हय बदलाक देवाची आवय म्हणून सगळी पवित्र सभा आज वळखून घेता मोरी देवाची आवय एफेसची महासभा 431 इस्वेंत मोरयेक देवाची माता म्हणून पाचारता देवाची माता ती मनशांची मात्र न्हय देवाची माता विशेष मोरी जेजूची आवय मनशाक सबार संदर्भांनी आमकां विवर दिला आनी एफेसची सभा विशेष तरान मोरी देवाची माता म्हणून पासारतना ती म्हणटा भाग्यवंत आंकवार मोरी देवाची माता कित्याक मास जाल्ल्या मनीस जाल्ल्या देवाच्या शब्दाक ती प्रसूत जाता भाग्यवंत मोरी भाग्यवंत आंकवार मोरी देवाची माता कित्याक म्हळ्यार मास जाल्ल्या वा मनीस जाल्ल्या मनशा रूप घेतल्या देवाच्या शब्दाक देवाचो शब्द तो देवाचो शब्द देवुस्स आनी त्या देवाच्या शब्दाक देवुस्स जावन आसल्याक ती प्रसूत जाता ह्या मनशा कुळाक दिता देखून ती मनशा जेजूची आवय आनी तशेंच देवाची आवय म्हणून सगळी पवित्र सभा आज मानून घेता देखून तिचें दैवीक आवयपण पळयत आसतना ती देवाक कितली लागीं म्हणल्यार आमकां समजता आमी कन्नडान म्हणटा तायगिंत बंधुविल्ला आवयच्या की चड लागशिल्ली सैरी आमकां कोणी ना अशें म्हणटा आसतना देवाची माता देवाक चड लागीं म्हणल्यार आमी खंडीत जावन समजता ती लागशिल्ली देखून देवाची पदवी कितें आसा ती तिच्या मुखांतर वाळटा म्हणल्यार आमी समजता दुसरें लक्षण तिच्या जिणेन आमी पळोवचें मोरी सदां आंकवार नित्य आंकवारी मोरी म्हणटा आमी सदां आंकवार ती आंकवार उरल्या आंकवार आसली ती आंकवार उरल्या म्हणल्यार आमी समजून घेता आमी पाती येता जेजूच्या गर्भी संभवाक आनी जल्माक संबंदीत बोवाटीचें सत हें जेजू जल्मालो आनी जेजू मरयेच्या गर्भी संभवलो म्हणटा आसतना ताका संबंध जावन आज आमी विशेष रितीन वळखुचें कित्याक म्हळ्यार मोरी नित्य आंकवार मोरयेच्या उदरीन जेजू गर्भी संभवलो आंकवार मोरी आंकवार तिच्या गर्भांत जेजू गर्भी संभवलो आनी मोरयेक देखून आंकवार गर्भेस जावचें आनी आंकवार जल्म दिवचें देणें मेळ्ळें गर्भी संभवतानाय ती आंकवार जल्म दितानाय ती आंकवार ताच्या पयले आंकवार उपरांत ती आंकवार विशेष देणें लातरान सभा 849 इस्वेन आमकां सांगता तिच्या आंकवारपणाक कांय उणेपण नासता जेजूच्या जल्मा उपरांत ही आंकवारपण होगडाय नासता जेजू जल्मालो मोरयेच्या आंकवारपणाक कांयच लुकसाण जावंक ना उणेपण जावंक ना ती आंकवारच उरली जेजूच्या जल्मा उपरांत ही आंकवारपण होगडाय नासतना जेजू जल्मालो देखून जेजूक ह्या संवसाराक जल्म दिल्ल्या उपरांत ती आंकवार जावन उरल्या म्हणल्यार आमकां स्पश्ट करून लातरान सभा सांगता तशेंच वातिकान दुसरी महासभा म्हणटा जेजूचो जल्म मोरयेचें आंकवारपण उणें करिना जेजू जल्मालो म्हणटा आसतना थंयसर तिचें आंकवारपण उणें जावंक ना
बदलाक पवित्र करता, तिच्या अंकवार पण पवित्र जाता, ती आनीकी चड पवित्र जाता. कित्याक म्हळ्यार देवूच तिच्या गर्भांत उदेलो आनी त्या उपरांत ह्या संवसाराक आयलें. आनी हें घडीत घडटा आसतना खंडीत जावन तिचे थंय देव वस्ती करता म्हणलें आमी समजता. तिच्या गर्भांत तिच्या काळजांत देव वस्ती करता, देखून थंय तर पवित्रपण चडटा म्हणलें आमी समजता. तशेंच कॅथोलीक पवित्र सभेची शिकवणी आमकां हेंच सांगता. हें सत परतून परतून आमकां विवरायता आनी सांगता जेजू मोरयेक एकलोच पूत म्हणलें कॅथोलीक पवित्र सभेची शिकवण आमकां दामून सांगता. देखून बायबलान उल्लेख केल्ले भाव आनी भयणी ताची लागशिल्ली सैरी म्हणल्यार आमकां कॅथोलीक पवित्र सभेची शिकवण कळीत करता. तिसरें लक्षण मोरयेच्या जिणयेंत तिचें खताबीन गर्भी संभव. खताबीन गर्भी संभव म्हणटा आसतना पातकाचें खत तिचे थंय नातुरलें आनी पातकाचें खत तिचे थंय नातुरलें. तिच्या गर्भी संभव वेळारच ती एकली मात्र पातकाचें खत नासतना गर्भी संभवल्ली मनीस. हर एक व्यक्ती आमी म्हणटा पातकाचें खत आसून जल्मता, सैंबाच्या पातकान जल्मता म्हणून आमी म्हणटा. आनी मोरी एकली मात्र असली व्यक्ती तिका सैंबाचें पाताक नातुरलें आनी पातकाची खत नासतना ती जल्मली, देखून तिका खताबीन गर्भी संभवलेली म्हणून आमी म्हणचे. इमॅक्युलेट कन्सेप्शन ती खताबीन गर्भी संभवली. पाप पियूस नोवो आपणाच्या इनेफाबिलिस देऊस म्हणल्या परिपत्रांत 1854 इसवेंत डिसेंबराच्या 8 तारखेर हे भवार्थेचें सत मन पासारता. आज पवित्र सभा हे भवार्थेचें सत मन वळखून घेता. ती खताबीन गर्भी संभवल्या म्हणलें सगळी पवित्र सभा भवार्थान मानून घेता. अशें म्हणटा आसतना खताबीन गर्भी संभव मोरयेचे भाग आमी म्हणयेत. देवाच्या पुताची आवय जावंक घन आनी पवित्रपण गरज म्हणलें ह्या मुखांतर आमकां कळीत जाता. देवाच्या पुताक आपणाच्या गर्भान स्विकार करीत जाय तर तिची कूड निजाकी घनाची आसा जंय पवित्र आसा जंय म्हणलें हें सत आमकां कळीत करता. देखून खताबीन गर्भी संभव तिचो जाल्ले वरवीं आनी ती खताबीन जियेल्ले वरवीं तिचे थंय देव वस्ती करूंक सादी जालें म्हणलें आमी वळखून घेता. खताबीन गर्भी संभव देवाच्या पुताची आवय जावन मोरयेच्या संपूर्ण पवित्रपणाक मूळ आनी आधार म्हणयेत. तिचे थंय संपूर्ण पवित्रपण आसा म्हणलें आमी समजोवच्याक तिचें खताबीन गर्भी संभव तो मूळ म्हणयेत, सोर्स म्हणटा आमी, मूळ म्हणयेत आनी तशेंच आधार. ताचेर होंदोन खताबीन गर्भी संभवाचेर होंदोन मोरी पवित्र म्हणलें, संपूर्ण रितीन पवित्र म्हणलें आमी वळखून घेवंक सादी जाता. तशेंच हें दस्तावेज इनेफाबिलिस देवूस आमकां म्हणटा मोरयेच्या खताबीन गर्भी संभवा विशयांत. भागीभावांचो अंकवार मोरयेक तिच्या गर्भी संभवाच्या पयले घडये थावन सर्वेस्पर देवाच्या कृपे आनी बरेपणान आनी जेजू क्रिस्ताच्या श्रेष्ठ गुणांनी सैंबाच्या पातकाच्या सर्व वस्या थावन राखला. पत्र आमकां थंयसर पापा पियूस नोवो हे सत परगडून तो म्हणटा भागीभावांचो अंकवार मोरयेक गर्भी संभवाच्या पयले घडये थावन ती गर्भी संभवतानाच देवाच्या कृपे आनी बरेपणान देवान विशेष रितीन ताच्या कृपेन तें साद जालां आनी ताच्या बरेपणान ताच्या बऱ्या मनान तें साद जालां. आनी तशेंच जेजू क्रिस्ताच्या श्रेष्ठ गुणांनी जेजू क्रिस्त आशिल्ल्या गुणां मुखांतर सैंबाच्या पातकाच्या सर्व वस्या थावन तिका देवान राखला. सैंबाच्या पातकाचो वसो तिचे थंय नातुरलो अशें म्हणटा आसतना ती एक व्यक्ती विशेष आनी त्या विशिश्ट आनी विशेष व्यक्ती थंय मात्र देवान संपूर्ण रितीन वस्ती करूंक सादी जालें. जेजूच्या सडवणेच्या कामा वरवीं मेळच्या कृपेन पयलेंच सैंबाच्या पातका थावन तिका सुटका मेळ्ळी. जेजू सडवणदार जावन ह्या संवसाराक आयलो तो हर एका मनशाक सडवण लाभयता म्हणलें त्या आनी मुखार जावच्या घडितां थावन मोरयेक ही सुटका मेळ्ळी म्हणून आमकां पवित्र सभा शिकयता. ही सुटका
पातकाच्या वोस्यांतावन तिका सुटका मेळ्ळेली उपरांत जेजू सोडवून मनशा कुळाक हाडटा म्हणल्यार सदांच हांव तें साज जालें म्हणून आमी समजता मरयेचें संपूर्ण पवित्रपण अशें आमकां उल्लेख केला पवित्रपण सैमाचें पाताक नातल्याचो परिणाम म्हणून आमी म्हणयेत सैमाचें पाताक ना आनी तशेंच ताच्या उपरांत पाप करत नासतना जिवीत कथा बीन जिवीत तिचें देखून तिचें थंय पवित्रपण आसा संपूर्ण पवित्र म्हणून आमी समजोवचें बरेचें जिवीत सदांच आनी चड लागशिल्ल्यान देवाक संबंदीत अशें ती सर्व पवित्र ह्या वरवीं खंयच्याय रितीन देवाक ती अविधेय जावंक ना देवाचें उतर कितें आसा तें संपूर्ण रितीन पाळूंक तयार आसली एक व्यक्ती मरी म्हण आमी म्हणयेत ती म्हणटा हांव सोमयाची चरण दासी सोमी तो म्हजो धनी आनी तो म्हजो धनी जावन आसतना हांव ताची चरण दासी हांव सेवकी हांव सेवक जावन आसतना धनयान कितें सांगलें तें करूंक हांव संपूर्ण तयार म्हण ती म्हणटा देखून देवाकच धनी म्हण स्विकार करना त्या धनया देवान कितें सांगचें आसा तें संपूर्ण रितीन पाळूंक ती तयार जाता अंकवार आसोन गर्भी समोरचो संदर्भ येता आसतना ती नालिसाय सोसूंक ती तयार जाता कित्याक धनयाचें उतर तें धनी कितें सांगता तें करूंक हांव तयार म्हण ती म्हणटा आनी अशें पातकाच्या वशांतावन पयस आसली मोरी पातकांतावन पयस रावंक संपूर्ण प्रयत्न करता कित्याक देवाचें उतर आसा तशें पाळूंक ती आपणाची कबलात दिता हांव सोमयाची शरण दासी म्हणटा म्हजे थंय तुजें उतर घडोवन दी म्हणून ती देवाक सांगता आज आमी पवित्र वांजलांत काना नगरी थंयसर लग्नाच्या संदर्भात कितें घडलें तें आयकलें जेजू देवा थंय लागशिल्लो संबंद सळावळो मरयेक आसा मरयेक जेजू आनी देवा थंय आसच्या लागशिल्ल्या सळावळेन संबंदान ती धैर्यान जेजूक म्हणटा कितें पण कर हांगासर आतां तुजी घडी आतां हांगासर कितें साध्य आसा की अजाप साद आसा वा दुसरो खंयचोय उपाय आसा आतां कर हांगासर धनयाची मर्याद बेता आनी तिच्या उतराक जेजू पयलें अजाप करता देखून जेजूच्या पयल्या अजापाक मरयेचें उतरच प्रेरण म्हण येता ती ताका उत्तेजीत करता थंयसर अजाप करच्याक आनी अशें जेजू थावन अजापाची जर प्रारंभ जाली म्हणून आमी म्हणयेत आमचे थंय अजापा मरयेमकांत देखून घडयेत मरी जेजू लागीं खंयच्याय संदर्भार आमकां गरज आसतना ती अजापां करूंक विनंती करता आमचे थंय बरेपण हाडूंक तिची विनंती आपुरबायची गरज आसा ती आमचे खातीर विनंती करच्याक निरंतरी थंयसर देवा सभें आसा आमची मोगाळ आवय जावन मोगाळ माय जावन अजापांची माता जावन ती आसा कित्याक म्हळ्यार आमकां कश्ट येता आसतना तिका सोसूंक जायना ती आपणच्या भुरग्यांच्या मोगान भरलेली देवा सभें निरंतरी आमचे खातीर विनंती करता तिचें मागणें आसा देखून आमकांय तिच्या मुखांत जायतीं अजापां घडयेत आनी खंडीत जावन ह्या फिरगजेंत हांगासर आमकां ती पात्रोन जावन आसता तिणें जायतीं ल्हान व्हड अजापां आमच्याच जिणयेंत केल्यांत आनी मुखार ती करूंक तयार आसा तिचे लागीं आमी विनंती करया तिका आवय जावन स्विकार करया आमची मोगाळ आवय जावन सदांच ती रावंक आशेता आमी स्विकार करया अजापांची साहिबन म्हण तिका वळखोवया तिच्या मुखांत अजापां घडटात म्हणली पातयेनी बरवसो भावार्थ आमचे थंय आसूं दी तिच्या जिणयेच्या प्रेरणान जेजूक देवाक आमी लागीं जावया आमी देवाक चड लागसलीं जावन देवा सभें सळावळीन जियोंक आमची माय आमकां कुमो करून दिवं म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागया